सेव्ह ओल्ड गोवा कृती समितीच्या वांगड्यांनी पोरण्या गोयच्या ऐतिहासिक वारसो स्थळालागी येवपा आशिल्ल्या प्रकल्पाविशीं सोमारा मंत्रालयात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची भेट घेतली। पोरण्या गोयच्या ऐतिहासिक वारसो स्थळालागी येवपा आशिल्ल्या 12 मोठ्या प्रकल्पांक सेव्ह ओल्ड गोवा कृती समितीचो खर विरोध आसा। ह्या प्रकल्पा आड तांणी सयांची मोहीम राबयल्ली। सोमारा तांणी हे 4,500 सयांचे निवेदन मुख्यमंत्र्याक दिले। A lot of projects are coming up in the vicinity of Old Goa, which is a UNESCO site. So for that reason, without the master plan, we will not know. Henceforth, we require a master plan. And this is the appeal of 4,500 people. So it is up to you all now to move forward. And I also request all the people to please आमचे website on Facebook, Save Old Goa Action Committee, download the forms. Take the initiative and forward it. Sata titli, so that we can ask the CM amka master plan before the exposition. Amka master plan जाय. 4,500 गोंयकारांनी आज एप्लिकेशन केला सीएमाक ओल्ड गोवा मास्टर प्लॅन जायो आणि जे नाका जाल्ले प्रोजेक्ट आहा ते ओल्ड गोवा हेरिटेज झोनान नाका म्हण ते आनी खंय व्हरून घालचे आमकां कांय प्रॉब्लेम ना। पूण जरी तर हे प्रोजेक्ट ओल्ड गोवा जायले जाल्यार फाल्यां पार्किंग एक्सपोजिशनाक खंय करतलो। आतां हेरिटेज इंटरप्रिटेशन सेंटर आहा तेका 1,000 स्क्वेअर मिटर जमनीचें बांदकाम येता इन द 100 मिटर। मागीर तुगेले गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट आहा, मागीर 4 फार्म हाऊस पास केल्या दिल्लीच्या फार्मर विथ 10 बेडरूम आणि तेका 4 स्विमिंग पूल विथ 100 स्क्वेअर मिटर। पूण ते पास करतना फार्म हाऊसेस आणि वॉटर टँक म्हणून पास केले म्हळ्यार पळय कितले ते मागीर लॅटरायट रिसॉर्ट 10,000चे हे पणजेचे कासिनो ओल्ड गोवा घालूंक शकता। म्हणटा हांव आयज गोंयकारां लागीं मागता सगळ्यांक खबर आसा जे फॉर्म आसा ते डावनलोड करचे सेव्ह ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी फेसबुकाचेर आणि तुमच्या गांवांनी तुम्ही लिडरशिप घेवची आणि गांवांच्या नांवान सीएमाक वो चेअरमॅन ऑफ द एक्सपोजिशन कमिटीचे व्हरून दिवची कित्याक आमकां ओल्ड गोवा मास्टर प्लॅन जायो आणि हे नाका जाल्ले प्रोजेक्ट नाका। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।